हांव फातिमा फेर्नांडीस काबुलीसून तामेला आमचे गांवचो पाद बिगारान आमकां सगळ्यांक एकठांय करून हांगा हाडल्या. आमचे विचून काडलेले आमकां हूंय हूंय पावयताय आयज. काबुलीसून तरी आमी हे भाशेन उलयन येयले आनी आयज कारापूर हांव पयले फावटी कारापूर पावलां. वाटेन येतना काय बऱ्यो सुवातो दोंगरांनी झाडांनी विणलेल्यो उदकांनी कुशलकाय भोगता. पावस काय बरो ह्या वाटांनी घडटा. कुशलकाय आमकां सगल्यांक. आनी ह्यो आमच्यो बायलो अदी करून ह्यो बायलो हांव म्हणटा 120 दीस हांगासर बसून आसात. बायलांचो पावर भोव व्हडतो. आनी ह्यो बायलो जरी तर हिंगा आहाय आपलो कुटुंबाक सांगाताक घेवन एक बायल म्हणजे एक कुटुंबाचें काळीज, एक फॅमिलीचें काळीज. आनी एक बायलेचो ताळो ताका भरपूर पावर आसा. आमच्या सीएमान ह्या बायलां पासत आमचो जावं तो प्रधानमंत्री इतल्यो स्किम्स काडटा. आनी ह्यो बायलो जरी तर हे भाशेन रडटा थिंगा बसून हो शिराप हे फटोवण्यो सगल्यो आमच्या सीएमान हाचेर लक्ष घेवचें. आनी आमकां हे कारापूरच्या लोकां बरोबर ही नीट फावो करची. जें कितें वायट येता तें सगळें पयसावचें. आनी हेच पासत ह्या सीएमाक हो जागो फावो जाल्लो. आनी हे तरी हे करूंक पावनात जाल्यार बेश्टे ते नांवाचे जावन गेले. सो ही म्हजी 2 उतरां खालतिकायेची. हे लोकांच्या कारापूरच्या लोकांच्या बरोबर आमी आसाव अनितीचेर झुजपाक. आनी अशें करून आमच्या वडिलांनी जाका ह्या लोकांनी आनी आमी विचून काडल्यात तांकां मान खाला गावून खाला दिवन आयकुचें. हे लोकांचे वोटांनी तुमी त्या जाग्यार आसात आनी तुमी खोशेन तें घेतलां. तुमीच येयल्ले लोकांच्या घरांनी ह्या बायलांच्या ह्या लोकांच्या घरांनी येवन वोट मागलोलो. तुमी विश्वास धरून लोकांनी वोट तुमकां दिल्लो. देवाचे जोडटेक तयार रावात. वायट कोतात सोडून दियात. लोकांचे रोडणे लोकांचे दूख तुमच्या आंगार घेनाकात. देव बरें करूं.